तुका बापा, अर्गां तुका जेजू, अर्गां तुका पवित्रत्म्या, अर्गां तुका त्रिएका देवा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. भोव मोगळा सुमया जेजू, आयचो दीस बरो दीस आनी एक दीस नवो दीस म्हज्या जिवितांत तुज्या पांयां तळा बसूंक म्हाका फोव केल्ल्या खातीर हांव तुका काळजांत अर्गां दितां. वय मोगळा सुमया जेजू, ही एक जिवाची भलायकी जोडच्या खातीर तुवें म्हाका तुज्या पांयां तळा हाण बसयलें सुमया. आनी म्हज्या जिवा भितर कितें उणेंपण आसा, कितें कोड लागिल्लें सुमया, तें सगळें म्हाका तुवें कळीत केलें सुमया. आनी वय आत्ता तूं शिकोवन आसली जाल्यार तातूंत एक 25 सब्जेक्ट आशिल्ले ते सगळ्यांनी तुवें म्हाका म्हज्या जिवा भितर कितें आसा तें खंयसर हांवें नितळ जायजें, खंयचें हांवें सोडिचें, तें सगळें तुवें म्हाका कळीत केल्ल्या खातीर हांव तुका काळजांत अर्गां दितां. आनी म्हजी बाबर्थाची साक्ष दिवच्या खातीर आत्म्याच्या शक्तीन भरून ह्या म्हज्या तोंडान जिवीत उलोवंक सुमया. म्हज्या तोंडा कडेन एक राखणो दवर आनी एका म्हज्या वोंटा कडेन दवर म्हूण हांव तुजे लागीं परतून मागतां. आनी तुजी कृपा म्हजेर देवून येवं दी सुमया म्हूण मागतां. म्हजें नांव मिना नोरोना, हांव मुल्कीतावन आयल्या. वय ह्या इन्नर हिलिंगाच्या रिट्रीटींत हांव आसली. ही जेजूची खुशी जावन आसली, ही एक रिट्रीट करीजे म्हणून. एक्चुअली मार्चांत म्हजी आदल्या वर्सा हांवें वस्तिरेतीर केल्ली. ग्रोथ रिट्रीट करूंक म्हाका अवकाश मेळो ना, खंडीत जावन ह्या वर्सा म्हाका फोव करतलो. तशेंच आनी एक आत्म्याची सुटका मेळच्या खातीर डेलिव्हरन्साची करूंक म्हाका वाट उक्ती करतलो म्हणून भरवोसो आसा. आनी ही इन्नर हिलिंगाची रितीर इतली बरी आसली गी म्हळ्यार हांवें 6-7 तेंगी हांवें वस्तिरेतीर केल्या ताचें कितल्या की बेस्ट म्हणयत, इतली बरी म्हाका लागली. इतलें बरें करना आयकूंक, चीत दिवंक, विशेश लक्ष दिवंक पवित्रात्म्यान म्हाका तें बसयलें. आनी चीत दिवच्या खातीर म्हजें मन उगडलें. आनी तें उतार चीत दिवन आयकल्ल्यांत काळजान बाळगून धरूंक म्हजी जिणेचें तें रुपांतर जालें म्हणयत. वय आमी केदाळ आमी मन दिवन आयकता, खंडीत जावन जेजू ते आमच्या काळजान बळगून धरूंक आमकां उपकाराक आमकां पावता आनी त्या प्रमाणे आमची जिणी बांदून हाडूंक कृपा दिता. ही इन्नर हिलिंगाची रिट्रीट म्हळ्यार आमकांच आमी जाणा जावचें. तुकाच तूं जाणा जा. पयल्यांच्या दिसा पाद्रापान दिल्ली शिकोवण जावन आसा, तुकाच तूं जाणा जा म्हणून. वय देवाचो पक्ष आसा आनी आमचो दुस्मान जावन आसल्या देवसराचो पक्ष आसा. देवान दिल्लो जीव तो आमचे तावन कसो काडचो म्हणून देवसरी राखून आसा. त्या देखून त्या देवसराक आमी इडें दिनातले बरी ती जिवाची आमी कशी जतन घेवचें म्हणून आमकां ह्या रेतीरेत आमकां कळून येता. पयल्यान पयलें हांवें घट्ट धरलें उतार जावन आसा. त्या दिसाचें वसाप जावन आसा कोरिंथांतलें 2 पत्र 13:5 म्हणटा, तुमी बोवाळटान जियेतात वा ना ह्या विशयान तुमचीच तुमी तनकी करा म्हणून. हे उतार परत फाटीं जेरीन हांगा उतार दितना परत ताणें ती उसारणी केली. कित्याक म्हळ्यार हांव चिंतलें हांव घट्ट आसा, घट्ट कांबो जावन आसा म्हणून. पकोड सुमया हांगाची ह्या संवसारांत ती जानवायान हांव धरनासली जाल्यार खंडी जावन तें पकोड जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार हर एक दिसा आमी बावार्थाची तनकी करूंक आसा भाव भयणीनो. ती बावार्थाची कित्याक म्हळ्यार आमी बावार्थान वडोल आमकां संदेश दिलो आनी तातूंत आसा आमी संदेश आयकल्ल्या वरवीं आमचो बावार्थ उत्पन्न जाता म्हणून. आमी कितलें देवाचे उतार आयकता, आयकून तें आमचें तें जिरोवन तें आमी पाळटा जाल्यार खंडी जावन आमचो बावार्थ घट्ट जाता, थीर जाता. आनी कोणेंय कितेंय सांगल्यार इवन हांव तुमकां सांगता भाव भयणीनो, आमकां हांगा फाटीं जेरी जावन दी, आमकां 4 भाव हांगा उतार दिवन स्वताचे उतार दिवन आमकां तितवणी दिताना आमी तें कालें करी जे आमचें म्हणून घेवन आमी बसता आसतना आमचो बावार्थ दांडळना. जर आमी तें काण घेवन वय आमी दुखी बरें तूं आमच्या काळजान तें घेना जाल्यार आमकां दुखता आनी आमी हांगा तान सोडून वयता. ना भाव भयणीनो, सगळ्यांक कितें आयकूंक आसच. अशेंच ह्या म्हज्या ह्या रेतीरेंती अशें पाद्रापान तशें 4 भावांनी आत्तंबतू शिकोवन दिल्यो. त्या शिकोवणेंत आसतना एक दिसा कातरून आनी मुखार हांव फळ दिवंक शकतलीं. कित्याक 30 वांट्यांनी फळ दिवचे भाग देवान फावो केला, तरी आनीक सर्तीक फळ दिवचे जाल्यार ते खात्रीचे भाव भयणीनो. मागीर तशेंच आनी एक उतार आसा तातूंत, कोसलान घालूंक न्हय बागार तुमकां बांदून हाडूंक म्हणून
तो आमकां दिलाय ह्यो बावडतो आसा न्ही आमचो कोसलान घालूंक न्ही वय आमी आमचे ते आमच्या जिवा भितर कितें कोसलून घालूंक आसा तें आमी कोसलून घालीचे तें काण उडयचे आनी नव्यान आमचें जिवीत ही शिकोवणी आमची कन्न घेवन नव्यान आमी ते स्विकार करून त्या बावडतान आमी जियेल्यार मात्र आमकां जिवीत आसा आनी आमी जेजूचो पाटलाव करूंक शकता आनी जेजूचे सीस जावंक आमी शकता वय आमचो पयलेची शिकोवण जावन आसली आमची शिकाप जाणवाय आनी पितीसपणां वय आतां जाणवायचे विशयान फादरापान इतली बरी शिकोवन दिली आमकां गोत्त आसा संवसाराची जाणवाय कशें कितेंच करूं शकना हांवें 12th शिकल्या IAT कोर्स केला ताचे उपरांत इन्फंट फर्स्ट एडाची कोर्स केला ताचे उपरांत CPR कोर्स केला खंयच्याकच फायद्याक पडोना म्हाका हांवें शिकपान म्हाका काम मेळोना हांव वचून भुरग्यांची ल्हान भुरग्यांची हांव सेवा करतालें तांकां पळयतालें आनी बरो कुक्क जावन म्हाका देवान ताच्या जाणवायेन ताणें म्हाका जाणवाय दिवन हांवें शिकना तितलें काम करूंक म्हाका फाव केलें त्या देखून जेजूक हांव अर्गां दिता आनी पितीसपणां म्हणटना हांव चिंतली माट मंत्रां वास्तू ते मात्र पितीसपणां आमी करची म्हणून न्ही बाबा भयणीनो म्हाका ते धाड म्हज्या तरणाटपणाक वेलें वय हांव तरणाटपणान आसतना मूग उदिकलताली 2-3 खाणाची तोपून आसली पांयांक काडो नाडो बांदताली गोमट्या बांदताली हाताक बांदताली तें पुरो एक तराचें आमचें पिशेंपण कित्याक म्हळ्यार आमी फिल्मां पळयता तें पुरो आमचें कान घेता आनी ते एक पितीसपणां म्हणून म्हाका कळीत जालें वय आमी जेजूच्या मोगांत आसतना ते सांडूंक जाय काडूंक जाय उडोवंक जाय कांय दवरूंकच नजो त्यो पुरो आमी मुर्ती आमच्या काळजान दवरल्यो त्यो काण उडयचे मस्त बऱ्यांतली बरी आमकां जाणवाय आनी शिकाप आनी पितीसपणां म्हणल्यार आमच्या बाबा रिक्सनान बऱ्यांतली बरी शिकोवन दिली ती हांवें स्विकार केली आनी कितें म्हजें तें आसलें हांवें जेजूच्या पांया तळा सोडलें दुसरी शिकोवन आमकां दिली आमी देवाचे सारकें वय आमी खंय देवाचे सारकें वगडायता आमी केदाळ पवित्रपणान जियेना आनी आमी देवाचे सारकें आशिल्लें तें आमी जोडिल्लें आमी होगडायता आनी ताच्या आमकां रचलां कित्याक ताचें सारकें आनी स्वरूप दिवन आमकां ताणें रचलां आनी ताचो हर एक आमचे रचने वयर ताणें आमकां अधिकार दिला तशेंच ताचो जीव असो श्वास आमचे भितर फुंकला पूण आमी काले करता ह्या संवसाराक लबदून तें सारकें आमी होगडावन काण गेला कित्याक संवसाराक ते लबदून जियेता म्हाका तें जाय हें जाय पॅशनां जाय वस्तू जाय तें जाय हें जाय आनी म्हणून सगळें संवसाराक लबदून आसतना आमी ते सारकें ते पवित्रपण आमी होगडायता तशेंच आमी मुर्ती पुजा करची ते म्हणटना एका देवाक आमी मान दिना तशें जाताना आमी काल जाता आमी सारकें होगडावन काडयता ते सारकें आमी आपणायचे जाल्यार आमी देवाची उतार ते स्विकार करून ते पाळटा आसतना परत्यान ते पवित्रपणांत आमी स्विकार करतना आमकां देव खंडीत पवित्रपणान जियोंक आमकां कृपा दिता तशेंच तिसरी शिकोवन जावन आसली भिरांत वय आमच्या पवित्र पुस्तकान आमी हर एक फावटी म्हणटा भियेनाका म्हणून 366 टायम म्हणटात म्हणून आमचे जिबेन सांगता तरी आमी आणखी भिवकुरी ती जावन आसा आमी भिवकुरी जाल्ल्यान हांगा उतार दीस आसतना ते घेतनासतना आमी भायर चलता कित्याक आमचो बावट दंडलता वय आमकां भिरांत आसूंकूच नजो देवाची उतर स्विकार केल्या उपरांत त्या भिरांतीन आमी देवाच्या भिरांतीन चलाचे आतां आमकां जाणवायचे विशय दिताना आमकां देवाची भिरांतीच जाणवायेचे आरंभ म्हण सांगले जाणवायेची मूळ म्हण सांगले आरंभ जावन आसा त्या देखून आमचे जाणवायेचो आरंभ जायचे जाल्यार देवाची भिरांत आमचे भितर आसूंक जाय आमी कोणाकच भियोंक नजो कित्याक म्हळ्यार कोणीय आमचे कडेन आतां ह्या विशयान खंयचे म्हणे देवाच्या उतरांचे विशयान डिस्कस करतना आमी भियोंक नजो भाव भयणीनो देवान एक ना एक उतार आमच्या काळजान आमच्या बळगून दवरला सांगा कित्याक म्हळ्यार तो पाद्रपान बरें म्हाका आमकां सांगलें जेजू म्हजे खातीर मेला त्या देखून हांव जेजू खातीर जियोवचे खातीर म्हणून सांगा म्हण सांगलें वय आमी जियेतना जाल्यार मेल्यार आमी जेजूचींच म्हणून आमी घट्ट भावार्थान रावन भियेनासतना धैर्यादीक उतार आमी हेरांक दिवंक जाय न्ही तांचे कडेन फायट करूंक वयचें वय त्या देखून आमची भिरांत काडटलो एकलो आसा कित्याक ताणें सांगलां हांवें म्हजे जैते वंत उजव्या हातान तुमकां सांबाळला म्हण कित्याक तस्सो सर्वेस परस बावळो जावन आसलो तस्सो जेजू क्रिस्त आमचे सांगाता आसा जाल्यार खंडीत आमकां भिरांत ना भे ना खंयच्याकी आमी खावचे ना खंयचीय आमी आनीक दुसरी रस्न पळयतना जावं दी जीव दाळ्यो जावं दी पाली म्हजें तें आशिल्लें तें सगळें हांवें सोडलां आतां दिवड म्हजे मुखार गेले रे शिमटी धरून उडोवची तितली हें भिरांत देवाची भिरांत म्हजे
तुजे थंय घाल्या बेंबिरान खंयच्यान आसूं नजो लोक आमी मनशाक भियोवचे न्ही आमी देवाक भियोंक जाय तशेंच आमी देवाचो भुरगो म्हणून वय आमी सांगता आमी देवाची भुरगीं म्हणून वय आमी देवाची भुरगीं म्हणल्या उपरांत आमी मोरयेचे शांत भक्तांचे तशेंच उरले सगळे आमी करंत आसा आनी उरले हांगा इतले बरे फादर जेरी आनी शिकोवन आमकां दितात जाल्यार तेंच आमी परत्यान आमी दुसऱ्यांचे शिकोवन आयकून आमचें मन बदलिता तशें आमी देवाची भुरगीं जावंक जायना कित्याक जांकां पवित्र आत्मो चलयता ती मात्र देवाची भुरगीं म्हणून सांगला आनी देवाच्या जेजूच्या नांवाचेर आमी विश्वास दवरतली मात्र देवाची भुरगीं म्हणून सांगला त्या देखून ते आमकां भुरगे जावचे हक्क जेजून आमकां जोड दिला जाल्यार ते आमी दवरून काणगेचे तशेंच आमी देवाचें रचन जावन आसा वय देवान आमकां ह्या संवसाराक आसता आसतना ताचो जीव आनी आत्मो आमचे भितर घालन आमकां ताचें रचन जावन उत्तम रचन जावन ताणें आमकां रचला एक मनीस जावन आमकां रचला वय त्या देखून आमकांच आमी जाण जाताना आमी केदाळ उठ्ठा केदाळ बसता सगळें देवाक कळीत आसा आमी कितें करता खंय वयता सगळें देवाक कळीत आसा त्या देखून ताणें आमचे तो श्वास आमचे भितर फुंकलो आमी तो सांबाळूंक आसा कित्याक आमचो जीव आमी मेल्या उपरांत कूड ती नाश्वर जावन आसा ती विनाशी जावन आसा आमी अविनाशी त्या ससनाचे जिविकेक वता आसतना आमचो जीव आमचो प्राण आमचो आत्मो तशेंच आमची कूड ह्या संवसारांत आसतना आमी सांबाळूंक आसा जायते हांव शिकली त्या देखून म्हज्या जिवाची भलायकी म्हाका देवान ही समर्पीत जिणी हांव हर एका दिसा जियेतली आनी म्हजें समर्पण हांव म्हजें जेजू करता हर एका घडये म्हणलें बरी जेजूक हांव ऋणी जावन आसा तशेंच ताच्या पांयां तळा हर एक दिसा येवन ताणें म्हाका कितें सेवा दिल्या ती करून हांव देवाक महिमा दितली आनी ताणें म्हाका ससनी जिविता खातीर रचल्या वरवीं त्या ससनी जिविताची वाट हांव पळोवन रावतलें म्हणून जेजूक बासयता त्या देखून एक 4 गिटांची हे म्हणटा हांव जाल्या तुजो तूं जालाय म्हजो हांव जाला तुजो तूं जालाय म्हजो जीव म्हजो उल्हासान भरलो जीव म्हजो तुजे थंय संतोसलो सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो राय सर्गी सो म्हजो इश्ट जालो